As the monsoon picks up and the Arvalim waterfall gushes with added force, Bicholim police are taking precautions to warn people against mischief and taking of selfies in the water. They have warned the tourists and locals not to venture into the water since crocodiles too have been spotted there. Police have started patrolling at Arvalim and other waterfalls in Bicholim. रेग्युलर हांगा पेट्रोलिंग आसता आनी सकाळचे 8 ते सांजचे 7 जायसर आमचो स्टाफ हांगा अलॉटेड आसता आनी एवरीडे हांगा ट्युरिस्ट फूल वरां चालूच आसता येवपाचे आनी इवन हांगासर आमचे तीर्थस्थळ आसा श्री रुद्रेश्वर देवूळ आसा आनी आमचे हांगासर तीर्थस्थळ आसा आनी प्लस पर्यटक स्थळ सुद्दां आसा. सो लोक हांगासर म्हणजे विकेंडार सुद्दां जमतात, रेग्युलर डेज सुद्दां जमतात हांगासर. सो आतां हांव लोकांक एकूच विनंती करता की डेली लोक जे येतात फॅमिलीक घेवन येता, भुरग्यांक घेवन येता, सो ते जाता इतले अवॉयड करचे पाणयेन देंवपाक. कित्याक आनी पाणयेन देंवता तुमी सेल्फी काडटा तेतून तुमी निसरोन पडोंक शकता. सो बेजिकली तेज्या खातीर आमी हांगासर हे फेन्सिंग केल्यात रोपाचे. हे आमी जिमान फेन्सिंग केल्लेले फाटीं, कित्याक लोक थंय देंवताले, उदकान देंवन फोटो काडूंक वयताले आनी परत जे कमिटी मेंबर्स आसा, आमी पुलीस आसा, आमच्या वांगडा कॉपरेट करचे. आमी कितें म्हणटा ते रुडली घेवचे न्हू. आमी तुमच्या सेफ्टीक आनी तुमच्या बऱ्या खातीर म्हणटा. सो आमचें आयकून घेवचें आनी आमी केन्ना तुमकां मातशें सायडीक रावन म्हणटाना आमच्या बऱ्या भाशेन तुमी आयकून घेवचें. हांगा आमी ड्रायव्ह दवरलेलो आहा जो आमचो PI श्री विजय राणे आनी SDPO बिचोलचो विल्सन डिसोजा हेच्या गायडन्सान आमी हांगा ड्रायव्ह दवरलेलो आसा आनी आमी एवरीडे हांगा फूल इयर आमी हांगा स्टाफ दवरलेलो आसता फ्रॉम मॉर्निंग 8 AM टू 6:30, 7 o'clock आनी डेली हांगासर पर्यटक लोक वाडोन येत आसता. सो हांगा धबधबो पावसान सद्या चडशे लोक हांगा येतात आनी जशें हांगासर पर्यटक तीर्थस्थळ आसा आनी ते बी लोक येतात. प्लस आतां आमी कितें विनंती करता की हांगासर जे लोक येतात मातशें सेफ्टी आपले मनान धरून येवचे की हांगासर आमी सायनबोर्ड्स लायलेले आहा, सेल्फीज नॉट अलाउड. इवन हांगा क्रोकोडायल स्पॉटिंग जातात. सो तुमी उदकान जाता इतले अवॉयड करपाचे वयपाचे. आनी हांगासर आमी इवन बॅरिकेड लावलेले आहा. सद्या करंट चड स्ट्रॉंग आसा, सो उदकान देंवंक आमी दितना. सो आमचे कितें सांगता ते आमचे मनार घेवचे न्हू. आमी आमच्या वांगडा कॉपरेट करचे आनी आमी कितें सांगता ते रुडली सांगिना, तुमच्या सेफ्टी खातीर सांगता. हो ड्रायव्ह आनीक खंय हितून चालू आसा तुमचो? हो ड्रायव्ह आमचो जे उदक खंय वॉटरफॉल्स आसा, जे पॉयंट आसा ते इवन आमी थंय वयतात, थंय लोकांक अवेअर करता हे आमचे पावसा खातीर आमचे कॅज्युअलिटी जावचे न्हू म्हणून. कित्याक हेच्या पयलीं जाल्लेले आहा. सो हे फावट आमी जाता इतले अवॉयड करता आनी जाता इतले प्रिकॉशन्स घेता. जाता इतलो आमचो स्टाफ आसता हांगा अलॉटेड, पेट्रोलिंग चालू आसता, सराची PI सराची पेट्रोलिंग चालू आसता आनी तेच्या गायडन्सान सुद्दां आमी हांगासर एवरीडे आसता.